नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचे येवकार खबरो विस्तारान. लोकसभा आणि राज्यसभेन पास केल्ल्या भारतीय न्याय संहिता, नागरिक सुरक्षा संहिता आणि साक्ष अधिनियम विधेयकाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून शिक्को मारलो. ब्रिटिशांचे भारतीय दंड संहिता, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसिजर आणि इंडियन एव्हिडन्स एक्टाचे सुवातेर आता हे तिनूय कायदे लागू. नव्या कायद्या प्रमाण आता राजद्रोह ना देशद्रोहाचो गुन्यांव. मडगावच्या नव्या मार्केटात उजो, 2 कपड्यांची दुकानां, एक फार्मासी, एक पसरो उजो लागून मार. फायर ब्रिगेडीन उजो आटापा हाडलो, मात स्पॉटार पावता म्हणसर ट्रॅफिकात जॅम. मार्केटांत पार्क केल्ल्या गाडयांची आडखळ. ट्रॅफिक आनी पार्किंगाच्या इश्यूचेर फाल्यां आमदार दिगंबरान उपजिल्लोधिकारी पालिकेची बसका आपयल्या. मडगावच्या न्यू मार्केटात दनपारा अग्नितांडव. एका कपड्याच्या दुकानाक उजो लागून तो उजो 3 दुकानां मेरेन पावलो. 2 कपड्यांच्या दुकानांचे, एका फार्मासीचे आणि एका किराणा मालाच्या दुकानाचे नुकसाण जाला. ट्रॅफिकाक लागून फायर ब्रिगेडीक पावंक मातसो वेळ लागलो. मार्केटात रस्त्यांचेर पार्किंग आशिल्ल्यानूय आडखळ. हांगासर आतां सध्या पयशे जाल्यार 4 शॉपां अशें दिसता. सकयल्यान पयशे जाल्यार पूण सारकी कित्याक तुका डॅमेज आमचें उदक पडटा आनी पसरता, इनडायरेक्ट डॅमेज बी आसता. सो तेजेरून कळटलें कसली शॉपां आसा हे. तुमगेले हांगासर जनरल स्टोर आसा, मागीर कपड्याचें आहा, मेन कपड्या कडल्यान थंयसर स्टार्ट जाला वयर. आनी फार्मास आसा. 2 शॉपां उजो लागला, एक लिमरस आनी एक फार्मासी. इमिडिएटली फायर फायटींग ऑपरेशन चालू केलें आनी 2 वरां सुमार फायर कंट्रोलाक घेतलो. आमी वेर्ना, कुंकळी, कुडचडे आनी फोंडा साकून गाडी बांदले. टोटल 6 गाडी यूज केल्यो. गाडी हाडपाक बी त्रास जाले तुमकां? हय, ट्रॅफीक चड आशिल्लें, सो गाडी रस चड आसली. आनी हे पार्किंगा लागून? पार्किंग रोडार पार्किंग आशिल्लें, सो गाडी येवपाक मातसो टायम लागलो. आनी गार्मेंट्स आहा ती बरी व्हडली व्हडली 2-2, 3-3 फ्लोर आहा ती. म्हाका दिसता थंय एसी बी सामक्यो चड प्रमाणान यूज जाता आनी तेजे कारणान थंय शॉर्ट सर्कीट जावपाक शकता. त्या सायडच्यान उजो लागलेलो, टोटल मार्केट वयता आशिल्लें. मडगावच्या ट्रॅफिक आणि मार्केटातल्या पार्किंगाचेर फाल्यां आमदार दिगंबरान उपजिल्लोधिकारी आणि पालिका मार्केट समितीची बसका आपयल्या. एक आता हेजेर 3 एसी बीन घेतली आतां पळय ते आतां ऑलरेडी आमगेल्या आमदाराक सांगला तूं कितें आसा ते हे कर, तांकां फायंड आउट कर. ताणें फाल्यां कितें मिटींग दवरल्या कलेक्टराक, डीवायएसपी कडेन हे करून फाल्यां मिटींग इन्स्पेक्शन कर, हे करून फाल्यां मिटींग दवरल्या. कितें आसता त्या ठरयता. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील. कांय देशांनी विजा फ्री केल्ल्यान ट्युरिस्ट भायर सरले. युरोप, मध्य आशियांत गॅरां चालू आशिल्ल्यान अंदू गोंयांत विदेशी ट्युरिस्टांचो आंकडो पडलो. कोविडाचो परिणाम ना. टीटीएजीचो अध्यक्ष निलेश शाह प्रुडंटा कडेन उलयलो. फाटल्या 5 वर्सांच्या तुळेंत अंदू देशी ट्युरिस्ट चड, मात लोकसभेची वेंचणूक तेंकता तशें खंय तेवूय उणें जावपाचें शिनाल. विजा फ्री दे आर डुरींग नेबरिंग कंट्रीज. फ्लायटांनी आनी हॉटेलांनी तो स्टार्टिंग तांकां दिसूना. एअरलायन ऑल्सो ताका सांगलें जाता इतको ट्युरिस्ट येना अशें दिसलें. आसपाक जाता तितून आसा. सो फ्लायट्स हॅव बीन रॅशनलायज. वी होप की आतां क्रिसमस टायमाक ऑलमोस्ट 90+ बुकींग आसा. गोवा हॉटेल फूल आसा. इट शूड हॅव बीन बेटर, बट यू कांट कंप्लेन लुकींग एट की प्रेझेंट सिच्युएशन जी पळयता आमी, तर फॉरेन टुरिस्ट ऑटोमॅटिकली कमी आसा कंपॅरेटिवली बिकॉज ऑफ वॉर लायक सिच्युएशन एट 2 प्लेसीस. सो इट लुक्स लायक द रिपीट कस्टमर जे येवपाचे आसा ते मातशे कमी आसा अशें दिसता. कोवीड जो आसा, वन थिंग वी हॅव टू रियलायज की गोवा हॅज वर्क ड्युरींग कोवीड. Goa was the best performing state as far as tourism is concerned at COVID times. If you compare that, we are at 30-33% of that level. As far as domestic is concerned, we had reached good level last year, and ह्या वर्सा मातसो कमी आसा comparatively. But overall, I think tourism is flourishing. Election, and when we are talking national election, definitely people like to travel less during that period. Because people, India as such, people are political, so they may be campaigning for someone, or they try to carry unforeseen incident may happen, or election time they want to be for voting purpose they want to in their state. नवो रोड टॅक्स मातशी हाय एंड कार घेतल्या मध्यमवर्गीयांक चिमटो काडटा. 2 व्हिलरींचेर रोड टॅक्स देंवला, मात 10 लाखांवयली कार घेतल्यांक टॅक्साचो मार. 1 कोटीवयली गाडी घेतल्या गिरेस्तांक नव्या टॅक्साचो चड लाव.
सोरो आनी पेट्रोलियमाचेर उणो टॅक्स दवरून येणावळ ओडपाची ट्रीक आतां गाडयांचेर वापरपाचो सरकाराचो प्लान. खासा रिपोर्ट. गोंयांत रोड टॅक्स कांय राज्यां परस मातसो चड आशिल्ल्यान कोट्यांनी रुपयांच्यो हाय एंड गाडयो घेवपी खुबशे पयशेकार लोक उणे रोड टॅक्स आशिल्ल्या राज्यांनी आपल्यो गाडयो रजिस्टर करतात. ते थारोवंक गोंय सरकारान गोंयचे रोड टॅक्साक कॅपिंग घालून तो देंवयलो. नवे टॅक्स कशे आसात ते पळयात. 10 लाखां मेरेन रेटीची गाडयेक 9% रोड टॅक्स. पयलीं 6 लाखां मेरेन 9% आनी 6 ते 10 लाखां मेरेन 11% आशिल्लो. नवे टॅक्सात 10 ते 20 लाखांचे गाडयेक 12% टॅक्स दवरला. आदी 10 ते 15 लाखांच्या गाडयांक 11% आणि 15 ते 20 लाखांच्या गाडयांक 13% आशिल्लो. 20 लाखां वयल्या गाडयांक सरसकट 15% रोड टॅक्स दवरला. आदी 20 ते 35 लाखां पर्यंतच्या गाडयांक 13%, 35 लाखां वयल्यांक सरसकट 14% आशिल्लो. नव्या नेमात 15 लाखां मेरेनच्या गाडयांक रोड टॅक्साक कॅपिंग घाला. कितल्याय कोटींची गाडी घेतल्यार पासून 15 लाखां वयर रोड टॅक्स जावचो ना. 1 कोटीचे गाडयेचेर 15 लाख रोड टॅक्स कॅपिंग आशिल्ल्यान 1 कोटी वयल्यो गाडयो घेवपाक कसलोच मार बसचो ना. हो चिमटो कोणाक लागतलो तो पळयात. आदी 6 ते 10 लाखांची गाडी घेतल्यार 66,000 ते 1,10,000 रुपया मेरेन रोड टॅक्स जातालो. नव्या टॅक्सा प्रमाण 6 ते 10 लाखांचे गाडयेक 54 ते 90,000 रोड टॅक्स, 12 ते 20,000 लाव. 10 ते 15 लाखांचे गाडयेक 1,10,000 ते 1,65,000 रुपया रोड टॅक्स आशिल्लो. नव्या टॅक्सा प्रमाण 1,20,000 ते 1,80,000 रुपया जातले. 10 ते 15,000 मायज. 15 ते 20 लाखांचे गाडयेक 1,95,000 ते 2,60,000 रुपया रोड टॅक्स लागतालो. नव्या दरान 1,80,000 ते 2,40,000 पडटले. 15 ते 20,000 रुपयांचो लाव. 20 ते 35 लाखांचे गाडयेक 2,60,000 ते 4,55,000 रुपया टॅक्स पडटलो. नव्या टॅक्सा प्रमाण 3 लाख ते 5.25 लाख पडटले. 40 ते 70,000 फटको. 35 लाख ते 1 कोटींचे गाडयेक 4,90,000 ते 14 लाख टॅक्स जातालो. नव्या दरान 5.25 लाख ते 15 लाख रुपया जातले. 35,000 ते 1 लाखांचो फटको. नव्या दराक लागून मातसो चड रोड टॅक्स फारीक करचो पडटा ते 10 लाख ते 15 लाखांचे गाडयेक. तशेंच 20 लाख ते 1 कोटींची गाडी घेवप्यांक. 1 कोटी परस मायज रेटीची गाडी घेवप्यांक 1 कोटी वयल्या किमतीक सरस सूट. सरकाराचो नवीन रोड टॅक्स दर पळयल्यार सोरो आनी पेट्रोलियमा भशेन गाडयांचो सेल राज्यांत वाडोवपाचो प्लान दिसता. जीएसटींतल्यान आनीक चड येणावळ येतली ती वेगळी. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. 14 नोव्हेंबराक फक्त नेहरूचो जल्मदीस, ताचो चिल्ड्रन डे कडेन संबंद ना. वीर बाल दीस हो खरो चिल्ड्रन्स डे. ल्हान भुरग्यांनी शौर्य बाळगुचें. स्वधर्मा विशीं अभिमान जागो जावचो म्हूण बालदीस. मुख्यमंत्री उलयला. अत्याचारी मुघलांच्या धाकान धर्म बदलिनासतना गुरू गोविंद सिंगाच्या दोगा पुतांनी बलिदान पत्करलें. तांचो अभ्यासक्रमांत खंय उल्लेख ना. देशा सयत गोंयांतूय वीर बाल दिसाच्यो कार्यावळी. शिक्षण खात्याच्या कार्यावळीत मुख्यमंत्र्यान भुरग्यांक बाल दिन आनी वीर बाल दिना मदीं फरक सांगलो. पंडित जवाहरलाल नेहरूंचो त्या दिसा वाडदिवस म्हणून त्या दिसा चिल्ड्रन्स डे आनी पंडित जवाहरलाल नेहरूंचो एक फोटो गुलाब लायल्लो, आमी ताका हार बीन घालताले. बट आतांच सांगले त्या प्रमाणे चिल्ड्रन्स डे आनी नेहरूजी हाचो कांयच संबंद नाशिल्लो. आनी परत एक इतिहास आनी कितें सांगलो ना, नेहरूजीक भुरगीं खूब आवडटालीं म्हणून तांचो बर्थडे हो चिल्ड्रन्स डे हो मनयलो वयतालो. म्हाका तितून पडपाचें ना, म्हाका राजकारणांत वचपाचें ना किंवा म्हाका खंयच्याच विशयाचेर वचपाचें ना. हांव तेजेर कांय उलयना. तो चिल्ड्रन्स डे आसा. बट केंद्र सरकारान वीर बाल दिन हो मनोवपाचो सर्क्युलर फाटल्या वर्सा काडलो आनी 26 डिसेंबर हो वीर बाल दिन मनोवपाचें ठरयलें. भुरग्यांच्या मदीं शौर्याची गाथा, भुरग्यांच्या मदीं आपल्या धर्माच्या, कोण ज्या धर्माचो आसा त्या धर्माच्या प्रती आस्था आनी प्रेम हो क्रिएट जावचो. मागीर तो हिंदू आसूनी, सीख आसूनी, मुस्लीम आसूनी, इसाई आसूनी, कॅथलीक आसूनी, सगळे आपलो धर्म आपल्याक प्रिय आसा. प्रत्येकाक आपलो धर्म प्रिय आसा. त्या धर्माच्या प्रती आपली आस्था, आपलो प्रेम आनी आदर हो तितकोच म्हत्वाचो आसा. भुरग्यांचें जर शौर्य कितें आसत, भुरग्यांची जर कृती कितें आसत ही कळपाक जाय. परवरे गुरुद्वारांतय बालवीर दिसा निमतान सिखांनी खासा कार्यावळ दवरिल्ली. अत्याचारी मुघला आड सीख गुरू तांच्या पुतांनी दिल्ल्या बलिदानाचो अभ्यासक्रमांत आस्पाव करचो म्हूण सिखांची मागणी. गोंयांत गुरू गोविंद सिंग मार्ग करचो म्हूण सीएमाक उलो. दो चीज आज इस मौके पर मैं सीएम साहब को, अध्यक्ष साहब को मांगूंगा. एक अपने एजुकेशन में हमारा हिस्ट्री में थोड़ा सा इसको एंडोर्स करिएगा 4 शब्दों का. दूसरा, अगर मेरी बात पसंद है तो जकारा तक छोड़ना. एक कोई अच्छा मार्ग है वो हमें
गुरु गोविंद सिंह जी मार्ग हर स्टेट में है, हमारे गोवा में भी एक गुरु गोविंद सिंह जी मार्ग नाम होना चाहिए। बीजेपी ऑफिसातूय वीर बाल दिनाची कार्यावळ जाली। खासदार तानावडेन उपस्थितांक वीर जोरावर आणि वीर फतेह सिंग विशीं माहिती दिली। प्रुडंटा खातीर चेतन गवस आणि साहिल मांद्रेकर। दाबोळी एअरपोर्टार MiG-29 फायटर जेटाचो टायर फुटलो। ह्या घडणुकेक लागून एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन सोमतीच इमर्जन्सी वेवस्था चालीक लावन करून परिस्थिती कंट्रोल केली। कोणाकूच दुखापत जाल्ली ना म्हणून रिपोर्ट। सांजे मेरेन 11 वेवसायीक विमानां देंवपाची आशिल्लीं ती मोपा एअरपोर्टार डायव्हर्ट केली। सांजे दाबोळी येरादारी परत सुरू। एक MiG-29 इंडियाचे एक डिफेन्स फायटर प्लेन एक टायर बस्ट जालो आणि हे MiG-29 फ्लायट जे आसा टॅक्सीवे नेवल टॅक्सीवे जी आसा तेजे सायडीन पावले। सद्याक जी आमकां इन्फॉर्मेशन आयल्या की तातूंत अजुनूय कांय कॅज्युअलिटी जावंक ना। हो दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा इज अ डिफेन्स एअरपोर्ट आणि यूज फॉर सिविलियन पर्पज। सो खंय तरी नेवीची प्लेन जे आसता MiG-29 हे हांगा एक रुटीन सॉर्टी करता वेनेवर देर इज टायम अवेलेबल। सो ते हिशोबान जेन्ना आयज एक ही घटना आमकां जी सद्याक आमकां कळून आयिल्ली आसा की एक MiG-29 फ्लायटाचें एक टायर बस्ट जालें। सद्याक तरी नेवीचे वेबसायटीचेर जावं ऑफिशियल हाजेर उघड जालें ना, पूण आमकां जे टॉप सोर्सान सांगलें की ही घटना सुमार 12:30 घडली आणि इमिजिएटली मागीर सद्याक फायर ब्रिगेड आणि बाकीचे अदर एजन्सीज रश टू द सायट। परिस्थिती जाग्यार हे मेरेन एअरपोर्ट बंद दवरिल्लो। मजगतीं 11 फ्लायटी डायवर्ट केल्यो म्हूण एअरपोर्ट संचालक सांगता। चालू हो गया ऑलरेडी। कोलकाता से जो फ्लाइट था वो लैंड भी हो गया है। अच्छा, कितना फ्लाइट्स डाइवर्ट हो सर अप्रोक्सीमेट? टोटल 11 फ्लाइट्स गॉट डाइवर्टेड। 11 फ्लाइट्स गॉट डाइवर्टेड ना सर। वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक। घेऊया कमर्शियल ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट। काँग्रेस गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरेन काँग्रेस आमदार भाजपांत कित्याक गेले ते पयलीं सोदचें। तेलंगणा जिखले म्हणून गोंयांत जिखप सोंपें न्ही। भाजपाचो म्हणयारो गिरिराज पै वेर्णेकार प्रुडंटा कडेन उलयलो। ठाकरेन गोंय पयलीं समजून घेवचें। पुराय भारतांत 3 राज्यांनी काँग्रेस सत्तेर आसा। काँग्रेस घटमूट करतलो म्हणून माणिकराव प्रुडंटा कडेन उलयल्लो। ताचेर गिरिराजाची जाप। हालींच तांची खंय तरी तांकां पदावयल्यान काडून उडयले इनचार्ज ऑफ तेलंगणा, तर खंय तरी म्हाका दिसता ते फ्रस्ट्रेट जाल्या। दुसरे तांकां गोंयच्या बद्दल खबर ना, म्हणजे तांणी जे उडवा उडवीची उतरां दिल्या की आमी जे तेलंगणान केले ते गोंयान करतले, तशेंच ते म्हणटा आसतना फुडें म्हणटात की जे काँग्रेस MLA सोडून गेल्या तातूंत कांयच फरक पडना। तर म्हाका दिसता खंय तरी काँग्रेसचे MLA तांकां सोडून कित्याक वतात हो भंय तांकां आसपाक जाय। तांणी ताजी स्टडी करपाक जाय। अशें जेन्ना ते टॉल क्लेम्स करतात की BJPक आमी तेलंगणार, तर मागीर तो मध्य प्रदेश कित्याक उलयना, तो राजस्थान कित्याक उलयना, छत्तीसगड कित्याक उलयना? आज तांची पूर्ण देशान फक्त 3 राज्यांनी सरकारां आसा। 2014 आणि 2019 ते सपशेल लोटांगण तांणी भाजपा समोर घाल्ले आसा। आणि हे सगळ्याचो विसर पडून जर कोण तरी स्टेटमेंट दिता जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेसीक आरसो दाखोवपाचें एक गरज आसा आणि तांणी लोकांक तांकां दिसता की ते कितें उलयतले आनी लोक आयकून घेतले। तिळारीचें उदक गोंयांत केन्ना पावत कांयच निश्चित ना। मेन गेटीची दुरुस्ती जावन आनीक 2 दीस लागूंक शकता म्हणून धरणाच्या अधिकाऱ्यांनी माहिती दिल्या। सुमार म्हयन्या फाटीं तिळारीचे मुखेल कालव्याचे दुरुस्तीक सुरवात केल्ली। गोंयांत पर्यटन सीझन तेंगशेर आनी तिळारीचे उदकाविणे बार्देश पेडणे तालुके सुक्यार। तिळारी धरणाचें काम म्हणटा तें अजून चालू आसा आणि 2 दीस तरी लागतले ती गेट सारकी करपाक, जी मेन गेट तांची ओपन जायना म्हणून। सो गोंयांक जे उदक मेळपाचें आसलें ते गोंयांक उदक आनी 4 दीस लेट पावतले। सो 2 दीस आनी जर 4 दीस जाल्यार 1 वीक वतलो काम करपाक उदक पावपा खातीर गोंयचें, अशी जी इन्फॉर्मेशन आहा ती तिलारीचे WRDच्या आहा त्या ऑफिसरांनी दिलेली आसा। सो गोंयांक इवन क्रिसमस टायमार आणि सद्या न्यू इयर टायमार जो गोंयांक उदकाचो इश्यूज सद्या फेस करचो पडटलो। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी। कुडणे सांखळेचे महालक्ष्मी हायस्कुलांत चोरी। विद्यार्थ्यांचे जमा जाल्ले फीचेर चोरांनी हात मारलो। स्कुलांचे वेवस्थापन सांगता ते प्रमाण 60 ते 70 हजार रुपया मारले। दिवचल पुलीस आनी डॉग स्क्वॉडान येवन तपास केलो, मात क्लू ना। ते वटेन मोल्या अभिनव विद्या मंदिरातूय चोरयेचो यत्न। चोराच्या हाताक कांय लागूना, मात तो CCTVत सांपडलो। कुडणे सांखळेचे महालक्ष्मी हायस्कुलांत शेनवारात चोरी। विद्यार्थ्यांनी भरिल्ली कॅश फी 60-70 हजार रुपया व्हेले। चोर दाराची 4 लोकां फोडून कॅश आशिल्ल्या ड्रॉवरा मेरेन पाविल्ले।
भुरग्यांचे बोर्ड फी जी आसा प्रत्येक वेळी 1700 रुपया बोर्ड फीज ती बोर्ड फी तांकां भरपाची आसली भुरग्यांची आनी ते बोर्डाची सायड आतां ओपन जावपाची आसली आनी ताका लागून आमी ती कॅश हांगाच दवरली सो ते 6000 मंगळारा भरपाचे अशें ठरून अशें चिंतून ते मागीर ती कॅश थंय उरली आपले जे आसता पूण म्हाका मातशें दुसरे भशेन दिसलें पूण हांव बेगीन बेश्टीच गेट व्हडली आनी हांव तसो म्हज्या दुसऱ्या ट्युनागेर गेलो ताका घरा कडेन घेतलो आनी ताका विचारलें आरे म्हटलें तुवें लोकांक काल सगळी सारकी केल्ली आतां इस्कॉलान गेल्ले तूं तो म्हणालो ना म्हणटकूच मागीर टायम काडून दोगूय आमी हांगा येयले आनी हेवटें पळयलें सगळ्याक फिरोन तेन्ना आमकां चोरीचो प्रकार कसो दिसलो की तेणें सराक फोन केलो डॉग स्क्वॉड येयले तो स्क्वॉड येवन तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन करून वयतले सादारण एमावंट आसलो तो 45,000 प्लस आनी 20,000 आसपास एमावंट आसलो असो चोरयेक गेलो मोलेच्या अभिनव विद्या मंदिरात चोरयेचो यत्न जालो चोरांच्या हाताक कांयच सापडूंक ना मात चोर सीसीटीव्हीत सापडलो पुलीस तपास चल्ला PI आयले हांगसर आनी तांच्यांनी मागीर आमी भितर आयली तेच्या उपरांत पळय जाल्यार हेडमास्टराची कॅबीन आनी आमचें ऑफिस फोडिल्लें आशिल्लें तशें आमचे पयशे कितें व्हरूं ना आनी बाकीचें जें कितें व्हेलां तेचो तपास सद्या चालू आसा प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी आनी विवेक प्रभू मिरामार 10 दिसांचे चली सापडल्या उपरांत सरकार सीसीटीव्हीचेर एक्सपोज सीसीटीव्हीक हार्ड डिस्क ना सरकाराची तिजोरी रीती म्हणून स्पश्ट विरोधी पक्ष फुडारी युरीची चढाई सरकारी वेवस्थापनाचो काल्पनीक आनी अदमासाचो कारभार म्हूण थोमणो गोवा फॉरवर्ड सगळ्या प्रकल्पांचेर पोस्ट ऑडिट मागता सीसीटीव्हीचो डाटा नाशिल्ल्यान चली कोणे सोडलां तें सोदप पुलिसांक कठीण जालां मिरामार 10 दिसांचे चली सापडल्या उपरांत सरकार सीसीटीव्हीचेर एक्सपोज सीसीटीव्हीक हार्ड डिस्क ना सरकाराची तिजोरी रीती म्हूण स्पश्ट विरोधी पक्ष फुडारी युरीची चढाई गोवा फॉरवर्ड सगळ्या प्रकल्पांचेर पोस्ट ऑडिट मागता गोंयांत अशी परिस्थिती जाल्यात की सीसीटीव्ही विथआउट हार्ड डिस्क फॉर गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स सो आमचो अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय सदांच म्हणटा की पोस्ट ऑडिट जावपाची गरज आसा वेदर इज इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स वेदर इज एनी टेंडर्स वेदर इज टुरिझम वर्क्स कितेंय काम आसूं पोस्ट ऑडिट म्हणटा जावपाची गरज आसा दीज थिंग्स हॅव नाव अगेन रेज क्वेश्चन ओवर पोस्ट ऑडिट म्हणून सरकारान हाचेर भर दिवपाक जाय ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट पेडण्यां येवपा आशिल्ले देशांतले पयले थीम पार्कांत भारत दर्शन थंय ताज महाल कुतुब मिनार आग्राचो किल्लो धरून देशांतल्यो फामाद पुरातन वास्तूंच्यो प्रतिकृती राजा महाराजांचे इतिहासीक दायजांचे मॉडेल्स पळोवंक मेळटले थीम पार्कांत खंय गोंयचे पर्यटनाक बुस्ट आमदार आल्लेकार म्हणटा 83% नोकऱ्यो गोंयकारांक पेडण्यात थीम पार्कात वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो पर्यटनाच्या नदरेन देशांतलो पयलोच थीम पार्क गोंयांत जाता पळोवया ह्या पार्कात कितें आसतलें तें पेडण्यां येवपी थीम पार्कात पर्यटकांक आकर्शीत करपाची संकल्पना तातूंत ताज महल लाल किल्लो कोणार्क आग्राच्या किल्ल्याचे प्रतिकृती आसतले अजंता एलिफंटाच्यो गुफा कश्यो आसात तेवूय दिसतले भारताचे आदले राजा महाराजा फतेहपूर सिक्री आनी हेर इतिहासीक दायजांचे मॉडेल्स एकेच सुवातेर पळोवंक मेळटले थीम पार्क अम्युजमेंट पार्काच्या पावड्यार तयार करतले तातूंत 250 तरी जॉब तयार जातले 83% नोकऱ्यो गोंयकारांक पयलीं हांवें तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलेलें एक्चुअली खरें म्हणल्यार ऑब्जेक्शन हाडलेलें मागीर ऑब्जेक्शन हाडटरीत मागीर मिटींग जाली सीएमानूय सांगलें तशेंच आमच्या मोवीन गदिनो तेणी सांगलें कितें हेजेर खंय तरी आमकां पेडणेकारांक लागून खंय तरी बेनिफीट जावंक शकता थीम पार्काक लागून गोंयच्या पर्यटनाक बूस्ट मेळपाक शकता एका रिपोर्टा प्रमाण थीम पार्क टुरिझम 13% CAGR रेटीन वाडटा प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी ही आशिल्ली सकाळची अपडेट परत रोखडेच मेळुया प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट ट्विटर प्रुडंट प्लस ॲप फेसबूक पॉडकास्ट टाटा प्ले ॲप जिओ TV ॲपार बी प्रुडंट बी सेफ कीप वॉचिंग प्रुडंट